शहरी भागात आणि तेय बी दाटी वाटीन कांयच प्लॅनिंग नाशिल्ल्या, कसलेच तरेचे अर्बन प्लॅनिंग नाशिल्ल्या, अत्यंत कंजेस्टेड, अत्यंत पॉल्युटेड, प्रदूषित ज्या जाग्याचेर पावसाचे एक 4 म्हयने सोडले जाल्यार वर्सभर आवाज चालू आसता, नॉयज पॉल्युशन तर आकांताचें, अशा ह्या म्हापशान 8 मजली बिल्डिंगेच्या कुशीकच हांव बसलां थंयसून 5 ते 8 मिटराचेर चुन्नाची वाल थंय ग्रेविया एशिएटिका म्हणटा त्या झाडाचेर चडल्या आनी थंय कोणाचोच हात पावना आनी मनीसय कोण लागीना म्हणटकीच थंय हांगा आमच्या बाल्कनीच्या भायरच म्हाका ही चुन्नां फुलां धरता तेन्ना पासून सारकी पळोवपाक मेळ्ळी. आनी ही चुन्नां पळयता आसतनाय बी एक की ही चुन्नां जी आसात ती बर्ड्सांनीच तांचेर ताव मारिल्लो आसा. चडशे करून बुलबूल, मागीर कॉपर स्मीथ बार्बेट, तांबट नांवाचो जो हें आसा ते सवणे, हीच ताचेर चड ताव मारतात, फस्त करतात. म्हणटकीच पिकिल्ली चुन्नां पळोवपाकय बरें दिसता, कित्याक ही आमी गोवा विद्यापिठान शेकड्यांनी खाताले काडून. आतांनी सामकें म्हणजे रगत येतालें. एक कांटो लागलो जाल्यार सारको इतलो भितर वता तो की तो भायर काडपाक नाका जाता सारको. म्हणजे तो एकदम काडलो जाल्यार कातच सगळी येता वयर. म्हणजे हांव खूब जखमी जाल्लो आसा ही चुन्नां काडटा आसतना. आनीक मागीर ते वखद बिकत लावन पेकतासर खूब दीस लागतात, कित्याक ते मागीर तातूंतय बी एक तरेचें पॉयजन आसता चुन्नाच्या कांट्यांनी आनी काण्णाच्या कांट्यांनी. पूण ही आतां जी वाल हांगा इतली आतां बरी बरी गुलाबी जावन ती आतां चुन्नां पिकत आसत आनी ती खावपा खातीर आतां खूब पक्षी येतात हांगा. सकाळ पासून आतां हांगा चडशे बुलबूल येतात. बुलबुलाचें काम सोंपतकीच कोकिळा येतात. कोकिळा जातकीच मागीर कॉपर स्मीथ बार्बेट येतात आनीक ती फस्त करतात. मागीर ओरिओल बी तसले तरेचे पक्षी थोडे थोडे दिसतात. साधारण ही जानेवारीक सुमार फुलां येयल्लीं. आतां वर्स सुरू जातकीच तेन्ना म्हाका दिशिल्लें की पॉलिनेशन जावचें ना, कित्याक सगळ्यांक खबर आसा की पॉलिनेशन जातलें जाल्यार दुसरी चुन्नाची झाडां आजूबाजूक आसची पडटा. पूण कशी कोणाक खबर पॉलिनेशन जालें आनीक मागीर शेकड्यांनी ताका सवकासायेन अशी चुन्नां धरली आनी आतां ना म्हळ्यारय बी 1000-2000च्या वयर चुन्नां ह्या वालीचेर आसात हांगा. वाल सामकी सकयल पासून वयर चडल्या. ना म्हळ्यार 10 मिटर सुमार लांब वाल आसा ही. म्हाका मजात दिसता की वालीन थर धरलो तो. पूण एक गजाल बरी की हांगा एक पयलीं पार्किंग लॉट हांगा जावपाचो आशिल्लो, तो जावंक ना. म्हणटकीच हो एरिया सुरक्षीत उरला. एक हांगा फायकस पॅरासायटिका म्हणटा तें बेनल कशी झाड वाडलां. तें पोंदान आसा तें रुमडाचें झाड आसा. त्या रुमडाचेर हे फायकस पॅरासायटिका ही अशी वाल वाडल्या आनी ताका जे अंजीर कशे जाल्ले आसात ते खावपाकय खूब तरेची सुकणीं येतात. आनी ही सुकणीं आतां 3 झाडां हांगा आसात, 4 झाडां. ग्रेविया एशियाटिका तें हें झाड, म्हाका सुंदर फुलां येतात. आतां चालू आसा मोहर आनी ताजेर खूब म्होवाचे मूस बी खुबशे म्होंव तातले काडटात. ताजे उपरांत हें चुन्नाचें ताजेर वाडिल्लें झाड आसा. हें आतां आनी मे म्हयन्या पर्यंत ही चुन्नां थोडी येत रावतली आनी उरतली. म्हणजे हांचो फळां दिवपाचो काळ आसा तो एक 4 म्हयन्याचो, 3 म्हयन्याचो पावस येतासर. ग्रेविया एशियाटिकाचें हांवें पळोवंक ना, पूण ताकाय बी ल्हान अशीं फळां जातात. ती कोण खाता तें सारकें खबर ना, पूण बुलबूल, ड्रोंगो बिंगो खूब येतात जे खाता आसतले. खारी चानयो तर खूब येतात आनी चानयो ह्या हाजेर सेपरेट व्हिडियो हांवें काडिल्ले आसात. चान्यो 7 स्ट्रायप्ड स्क्विरल पाम स्क्विरल म्हणटात ती आमी गोंयांतली कॉमन ती चुन्नां खाता. 20-30 तरी चुन्नां मटकायता ती. सामकी सकाळीं सूर्योदय जाल्या उपरांतूच ती चानी
हाजेर झाडाचेर ह्या वालीचेर एका पोताच्यान दुसऱ्या पोताचेर हुमकावन पोनसून सामकी लांब शेपडेची आमकां दिसता. आनी एशिया ग्रेविया एशियाटिका हाजेर म्हाका दिसूंक ना अजून, पूण खूब तरेचे इन्सेक्ट्स हाजेर दिसतात. त्या उपरांत ही जी हाजेर बेनल कशी जाल्या ही मारून उडयता रुमड, ही रुमडाक मारून उडोवपी बेनल कशी हाका फिकस पॅरासायटिका म्हणटात. आनी ती इल्लो इल्लो करून ही जें व्हडलें जें खाण्याचें झाड दिसता तें रुमट तो एक सादारण म्हज्या अदमासान 100 वर्सांचो आसतलो. तर तो कसो तरी उरला जीव राखून आपलो, आनी रातची थंय जेन्ना रुमडाची अंजीर जातात ते पिग्स म्हणटात ताका, ती खावपाक वटवागळां येतात. पूण आतां अजून धरून ना ती, ताचे 3-4 फाटी तरी ते अंजीर किंवा ताका जे रुमडाची फळां आसात ती जातात 4 फाटी वर्साक. आनी बरी ती नारिंगे तांबड्या आनी गुलाबी अशा रंगाची जातात. आनी ती वेचून वेचून मागीर खातात. आनी ती जेन्ना पिकतात तेन्ना दुसऱ्या तरेचे पक्षी येतात खावपाक तांकां. हें निसर्गाचें चक्र हांगा आतां 8 मजली बिल्डिंगेच्या कुशीक म्हाका पळोवपाक मेळटा. आनी हांव तें सुर्योदया पासून सुर्यास्ता पर्यंत पळयत आसता. सुर्यास्ता उपरांत मागीर रातची म्हाका वटवागळां उठ्ठा आसतना दिसतात. 2-3 तरेचीं वटवागळां हांवें रेकॉर्ड केल्लीं आसात रातची. अशें तांचें सारकें म्हणजे एक जिवनचक्रच ह्या 4-5 झाडांचेर हांगा ल्हानशा 8 मजली बिल्डिंगेच्या कुशीन म्हज्या हांगा हांव रेकॉर्ड करीत आसां गेलीं 4 वर्सां. आनी तातूंतल्यान खूब म्हायती म्हाका मेळिल्ली आसा. इकॉलॉजिकल, बायोलॉजिकल, टॅक्सॉनॉमीक, फिनॉलॉजिकल, म्हणजे कशी कशी क्लायमेट चेंजा प्रमाणे सगळें बदलताय बी ते. आनी त्याच बरोबर सुकण्याचो, तरातरांच्या किड्यांचो, फुलपाखरांचो, आनी आमचे बॅट्स म्हणजे वटवागां आनी चान्यो हांचोय बी अभ्यास म्हाका इन डिटेल 4 वर्सां करपाक कुशीच्याच कुदिनो म्हणटा तांच्या गार्डनान हांगा कडुलिंबाचें झाड आसा. तुती म्हणजे रेशमाचे किडे पोसपाक जे वापरता पानां हेजी, ती मलबेरीची हांगा तांणी बऱ्यापैकी वाल लायल्या. ह्या दोनी हाजेर मलबेरीची फ्रुट्सूय खावपाक आनी कडुलिंबाची बारीक फळां जाता ती खावपाक पोपट येतात. आनी तेंय रेकॉर्ड केल्लें आसा हांवें. अशें शहरी वातावरणान ल्हानशें जातलें तरी निरीक्षण करून परिसरांतलें खुबशें आमच्यान शिकपाक जाता.